at the Amona Cafe from the WRD department to the Government College of Arts, Science and Commerce Cafe हांच्या खातीर आमी लँड ट्रान्सफर केल्ली आसा. लँड इट्स टोटल लँड 20,245 स्क्वेअर मीटर कॉलेजी खातीर. एडिशनल थंय हॉस्टेल बांदपाक सुरू आहा. ओवरऑल कॉलेजीची डेव्हलपमेंट बाकीचे कडेन सुरू आहा. Appointment of the driver through the Goa Human Resource Development Corporation into the Department of the Legal and Metrology. Sanction of amount 40 lakhs rupees for the Goa State Wetland Authority for the work of digital validation, ground truthing, physical deletions and putting of the demarcation stone for the notified wetland in Goa towards the compliances of the Honorable Supreme Court's compliances प्रमाणे. Approval of the revised development master plan for the site of the ruins of including the tank of the temple of the Malsa at Varna, Salsette, Goa. Transfer of the government land of advising 5,150 square meter from the in a Malkana village to the fire and emergency service for the setup of the fire station. हे जाले आजच्या कॅबिनेटाचे विशय. दुसरो म्हजे घर हाजो कार्यक्रम आमी मडगांवांतल्या आमच्या रवींद्र भवनात दवरला. 11 पासून तो 1 पर्यंत कार्यक्रम चलतलो. मडगांव म्हणजे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टातले जितके जाणांनी आपली एप्लिकेशन्स म्हज्या घराच्या अंतर्गत सबमीट केल्ली त्या सगळ्या जाणांक सनदी दिवपाची आनी तेंच्यो फायनल ऑर्डरी दिवपाचो कार्यक्रम पयलो म्हणजे मेन कार्यक्रम जाल्या उपरांत हो पयलोच कार्यक्रम इतक्या मोठ्या प्रमाणात आमी ऑर्डरी दिता. हाच्याच बरोबर जेंकां आपले काही जर म्हणजे डॉक्युमेंट्स किंवा बाकीचे व्हेरिफिकेशन्स एप्लिकेशन्स दिवपाचे आसत साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टातल्या लोकांनी जाल्यार तांच्यांनी बी येवचें. तांचेय बी भायर म्हणजे काउंटर्स लायिल्ले आसतले रिलेटेड ऑल म्हणजे गव्हर्मेंट लँड 20 पॉयंट प्रोग्राम रुका रेग्युलायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड किंवा 1974 एप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 1,000 ऑर्डर्स ह्यो ज्यो आहा पळय न्ही ह्यो फाल्यांच्या हितूंतल्यान डिस्ट्रिब्यूट जातली. फाल्यांच्या कार्यक्रमाक आमचे सगळे मंत्री आनी आमदार साऊथ गोवातले उपस्थित आसचे अशें म्हणटलें. नॉर्थ गोवाची डेट रोखडीच डिसायड करतले. ताजी बी डेट पणजेत कार्यक्रम जातलो जे 10 तारखेच्या दरम्यान केन्ना तरी डेट डिसायड करून सांगता. एप्लिकेशनां कोणीच नाकारूंक ना. तेजेर एप्लिकेशन इनकम्प्लीट आसत जाल्यार ते घेवंक ना. कारण एप्लिकेशन इनकम्प्लीट घेवन आमकांय कांयच फायदो ना. कारण ताका बेगिनात बेगीन कंप्लीट करपाक जाल्यार तेणें एप्लिकेशन कंप्लीट करून दिवचें. कोणाचेंच कंप्लीट केल्लें एप्लिकेशन जर घेवंक ना अशें आसत जाल्यार तेंच्यांनी CM ऑफिसाकूय कॉन्टॅक्ट करचो की CM ऑफिसाक कळोवचें. कन्सर्न हाजे कडल्यान आमी करून दिता. आमी खूब स्ट्रीमलायन ती करीत आसा. आजुनूय पंचायत लेवलाचेर हेजे कार्यक्रम ऑर्गनायज करून सगळ्यांक म्हज्या घराच्यो ऑर्डरी दिवपाच्या बाबतींत सरकार सिरियस आसा. आल्वारा लँडाच्यो आमी जे एप्लाय करता तांकां तेंच्यो सर्टिफिकेट ज्यो आहा त्यो दीत आसा. कोमुनिदाद जे दिना ते कोमुनिदादीत ज्यो NOC दिना ताका एडमिनिस्ट्रेटरा कडल्यान 1 म्हयन्या उपरांत रावन जेंच्यांनी एप्लिकेशन्स घातलेली आहा तांकां दिता. म्हाजे कोमुनिदादवाल्यांक परत एकदां अपील आसा कारण ही घरां 30-30, 40-40 वर्सां पयलीं लोकांनी बांदलेली आसा. त्या खातीर तुमी रितसर ताका NOC दिवची. तांच्या कडल्यान पयशे डेपॉझीट करून ते तुमच्या तिजोरीत डेपॉझीट करपाचें सरकाराचें काम तें सरकार करतलें. म्हज्या घराच्या अंतर्गत म्हणजे आतां फाटल्या दिसांनी रिवायज घेतलो त्या प्रमाणे 3,000 ऑर्डरी रेडी जाल्या. ताज्या भायर म्हणजे आमी 20 पॉयंटाच्यो आनीक रेडी करपाक घेतल्या. बट ऑलमोस्ट म्हाका दिसता फाल्यां दोनी नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवांतले जाल्या उपरांत 5,000 वयतले. बट बाकीच्या सगळ्या जाणांनी फास्ट ट्रॅक करून आपूण फॉर्म दिवचे अशें आसा.
स्किमी अंडर मायग्रंटांक चड हांव विचारता आतां 1972च्या पयलींची घरां कोणाची? म्हज्या घराच्या अंतर्गत आमी तीच रेगुलरायज करपाची आसा. 20 पॉयंट प्रोग्रामांनी जेका प्लॉट दिले म्हज्या सरकारान दिवंक नासले. 1980 पयलींच्या सरकारान 20 पॉयंट प्रोग्रामान प्लॉट दिला. हें म्हज्या घराच्या अंतर्गत येता. हावजींग बोर्डात तेन्ना गरीब म्हणून दिल्ले प्लॉट म्हज्या सरकारान दिवंक ना. 1980 पयलीं दिल्ले आसा ते गोंयकारांकूच दिल्ल्या. हे प्लॉट रेगुलरायज करपा खातीर घेतले. चवथी गजाल, रुखाच्या अंतर्गत जेणे आपल्या जागेत घर बांदलां तेणी जागो विकतो घेवन घर बांदलां, फुकट न्हू. फक्त ताका प्रोसेसाक कटकट आसल्या कारणान तेणी कंप्लीट प्रोसेस करूंक नासलो. एक घर रेगुलरायज जर रुखाचें करीत जाल्यार ताकाय शांतपणे न्हीद पडटली आनी सरकाराचे ड्यूज एप्रॉक्सिमेटली तो 1 लाख रुपया फारीक करतलो. आनी रुखाच्या अंडर म्हणजे रेगुलरायजेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हे तो आपलें घर करतलो. हे जाले 4 प्रकार हांवें जे सांगले हे म्हज्या घराच्या अंतर्गत. 5वो प्रकार, गव्हर्मेंट लँड जे आमी म्हणटा ह्यो मॅक्झिमम म्हणजे हांव तर म्हणटलो इट इज मोर दॅन 95% जे गव्हर्मेंट लोकांची घरां आहेत पण पळयल्या तर ती गोंयकारांचीच घरां आसा. ही घरां 30-30, 40-40 वर्सां पयलीं बांदिल्लीं घरां आसा जी गव्हर्मेंट लँडान आसा. ती कायदेशीर जावपाक जाय. तूं सांगे, सावर्डे, धारबांदोडा ह्या जर लायनीन वचून पळयत जाल्यार सगळीं म्हणजे गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीज आसलेलीं घरां आसा. तांकां ती रेगुलर बांदपाक मेळना. लास्ट पॉयंट तूं म्हणटा तो उरलो वीच इज अ कोमुनिदाद जागेन. आतां कोमुनिदादीक जागेन सुद्दां जी घरां बांदल्या हांवें दिवंक ना आनी म्हाज्या सरकारानूय दिवंक ना. ओके, जी कोणी जेन्ना बांदूंक दिली ओके तेन्ना सरकाराकूय रेव्हेन्यू येवंक ना, कोमुनिदादीकूय रेव्हेन्यू येवंक ना, सरकाराचो म्हणजे कन्स्ट्रक्शन लायसनूय ना आनी ऑक्युपन्सीय ना. आतां हें सगळें जर पयशे घेवन तांची घरां जर रेगुलर जाता, आमकां कोणाकूच मायग्रंटाक आमी घर बांदूंक दिवपाचें ना आनी मायग्रंटाक म्हाका कोणाक जागो दिवपाचो ना. आनी म्हजें सरकार आत्तां प्रमोट करिना. उलट वी हॅव स्ट्रेंथन खंयचेंच घर आतां इल्लिगल आनी इल्लिगल घर हें जावचें न्ही म्हणून आमी स्ट्रीमलायन करीत आसा आनी ताकाच लागून बाकीच्यो सगळ्यो फॉलो करीत आसा. आतां मेन विशयाचेर येता. गोंय सरकार फुडल्या 90 दिसाची कॅम्पेन लॉन्च करता वीच इज एन ग्रीन गोवा क्लीन गोवा. ग्रीन गोवा क्लीन गोवा ह्या कॅम्पेनिंगाच्या अंतर्गत 5 जून पासून ते 5 सप्टेंबर पर्यंत नॅशनल हायवे पयलीं, स्टेट हायवे दुसरे, डिस्ट्रिक्ट हायवे तिसरे एप्रॉक्सिमेटली 10 लाख झाडां रोवपाचो आमचो संकल्प आसा. हांव अपील करता फाल्यांच्यान चलपी 5 तारखेच्यान चलपी 5 सप्टेंबर पर्यंत ह्या 30 दिसाच्या कॅम्पेनिंगात मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आव्हान केल्लें एक पेड माँ के नाम हें झाड लावचें म्हणून. आमी पळयता की गोंयांत एप्रॉक्सिमेटली 10 लाख वोटर आसा म्हणजे 11 लाख वोटर आसा. 10 लाख वचून झाडां लावपाक शकतले. आमी 10 लाख झाडां लावपाचो संकल्प केला. प्रत्येक वोटरान मिनिमम एक झाड लावचें. ओके, एक पेड माँ के नाम ह्या संकल्पनेंतल्यान प्रत्येकान एक झाड लावचें. झाडूय आमीच दिता, लावपाचो जागोय आमीच दिता, तुमी फक्त येवन लावचें आनी केन्ना तरी त्या झाडाची काळजी घेवची. आमी टार्गेट केला पयल्यान पयलीं नॅशनल हायवे पत्रादेवी पासून पोळ्या पर्यंत. फाल्यां हो कार्यक्रम सुरू जाता. फाल्यां हांव स्वता पत्रादेवी वचून पयलें झाड लायतलो. थंयच्यान मोपा हो एक कार्यक्रम ल्हानसो कार्यक्रम दवरला. पेडण्यातले आमदार थंयसर जॉयन जातले. मेन कार्यक्रम पणजेंतल्या KTC सर्कला कडेन दवरला. KTC सर्कला कडेन पुराय सर्कल्स आनी हांगासर सगळे मंत्री आनी बाकीचे हांगासर प्रेजेंट आसतले. तो मेन कार्यक्रम जातलो. दुसरो कार्यक्रम वेस्टर्न बायपासाच्या सुरवातीक PWDचे मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत हांच्या अध्यक्षते खाली जातलो. आनी तिसरो कार्यक्रम 4 रस्ता काणकोण हांगासर सकाळीं 10:30 वरांचेर जातलो. थंयसर बाब रमेश तवडकर मंत्री हो कार्यक्रम एटेंड करतले. हाजे व्यतिरिक्त आनी 10 कडेन वेगवेगळे कडेन झाडां लावपाचे कार्यक्रम आमी थारायल्या. पण थंयसरलो कन्सर्न MLA आनी मिनिस्टर हे त्या 10 स्पॉटांचेर वचून हे झाडां लायतले आनी ती झाडां ही त्यांची काळजी घेवपाचें काम आमी करतले. ह्या कार्यक्रमान हांव आव्हान करता की सगळे आमदार, ZPs, पंच, सरपंच ह्या सगळ्या जाणांनी आनी इवन दो पत्रकार ह्या सगळ्या जाणांनी मोठ्या प्रमाणात सहकार्य दिवचें आनी आमी नॅशनल हायवे खातीर अशी वेगवेगळी झाडां ही नॅशनल हायवेच्या दुसऱ्या वाटेंतल्यान लावपाची थारायल्या. ह्या पुराय कॅम्पेनिंगान तांच्यांनी सहभागी जावचें. पयले फावटी म्हणजे गोंयची ट्रेडिशनल वड आसतलो, पिपळ आसतलो, जांबळ आसतली ह्या पद्दतीची झाडां रस्त्याच्या सायडीन लायतली जेणे करून हे रोड हे क्लीन ग्रीन उरचे. आनी ह्या निमित्तान पुराय ह्याची काळजी जी आसा पळय न्ही हें आमचें सरकार घेतलें. आनी
5 जून हो कार्यक्रम सुरवात जातलो. 5 जून ते 5 सप्टेंबर म्हटलं हांवें 90 दिसाची कॅम्पेन. 5 जून ते आनी ह्या पुराय कॅम्पेनिंगाच्या 90 दिसाच्या भितर म्हणजे 5 तारखेक सुरू जाल्ली कॅम्पेन 5 सप्टेंबराक सोंपतली. हांव सगळ्या स्कूल, हाय सेकंडरी, कॉलेजीस हांकांय आव्हान करता की तांकां झाडां ही आमच्या PWD डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ह्या तिनूय डिपार्टमेंटा कडल्यान मेळटली. तांच्यांनी जायतीं झाडां घेवची, आपल्या ओपन स्पेसीन, आपल्या सरावंडींग, आपल्या रोड सायडीन तांच्यांनी लावची. इन फ्युचर तांकां जर उदक घालचें पडलें सुद्दां आसत जाल्यार आमी ती वेवस्था आमच्या PWD, DDW आनी सिवेज कॉर्पोरेशन हांच्या मार्फत करपाचें आसा. ज्या ज्या जाग्यार तांकां शक्य तांच्यांनी उदक घालचें, तांच्यांनी त्या झाडांची काळजी घेवची. हांव आव्हान करतां पंचायती आनी म्युनिसिपालिटी आनी जिल्हा पंचायत हांच्यांनी स्ट्रेच आयडेंटिफायड करचे, त्या स्ट्रेचाचेर तांच्यांनी झाडां लावची. आनी आमची झाडां त्या खातीर म्हणटा 90 दीस कॅम्पेन आसा. पुराय 90 दिसाच्या कॅम्पेनिंगान तांच्यांनी आपल्याक जाय त्यो जागा आयडेंटिफाय करच्यो. वेळ पडलो जाल्यार तेंचे ओपन स्पेस आसत किंवा ओपन जर रोड सायडीचो आसत ते डिझायन करून दिवपाचें काम आमी करतले. थंयसर झाडां कसली जाय ती हाडूनय आमी दितले. खड्डे मारूनय जाय जाल्यार आमी दिता, पण झाडां तेंच्यांनी रोवन तेंच्यांनी फुडली काळजी घेवपाचें काम हें तेंच्यांनी करचें. म्हज्या सरकाराची संकल्पना आसा की गोवा ग्रीन आनी क्लीन दवरपा खातीर सगळ्या लोकांचें सहकार्य जाय. 30 दिसाच्या कॅम्पेनिंगान आमी प्रत्येकान एक झाड जरी लायलें आसत जाल्यार गोंयांत 10 लाख ट्रेडिशनल झाडां जातलीं, जी झाडां आज नश्ट जायत पावल्लीं आसा. उदाहरणार्थ म्हणजे गोंयांत अर्जून खूब मोठ्या प्रमाणात आशिल्लो, तो आज अर्जून दिसना. गोंयांत हिरडा, भेडाय आनी आवळा सुद्दां खूब मोठ्या प्रमाणात आशिल्लो, तो आज आमकां दिसना. ती झाडां परत एकदां रिवायव जावची, ती झाडां रस्त्याक तेकोन लावची. वटपौर्णिमेच्या निमित्तान वडाची झाडां आमी गांवांतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात दिवपाचें आसा, ती लावची सगळ्या जाणांनी. फणस आनी आंबे हे ट्रेडिशनल जे आहा पळय न्ही तेय दितले. रस्त्याक तेकोन जे शेतकरी आसा ते जर आपल्या ट्रेडिशनल हितून ही ट्रेडिशनल झाडां जर लावपाक सोदता आसत तांकां जी झाडां जायी ती फ्री ऑफ कॉस्ट आमची दिवपाची तयारी आहा. तेंच्यांनी व्हरून लावची, तेंच्यांनी ती झाडां मेनटेन करची, जेणे करून रस्त्या वयल्यान वयता आसतना आमकां ग्रिनरी दिसची. रस्त्या वयल्यान वयता आसतना आमी जे आतां क्लायमेट चेंजच्या नांवान सगळे उलयता, पण तें कंट्रोल करपाक आनी बाकीच्या हेच्या खातीरय बी आमी सगळ्यांनी प्रयत्न आसप गरजेचो आसा. म्हणून हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करतां की ह्या कॅम्पेनिंगान 5 जून पासून ते 5 सप्टेंबर पर्यंत मोठ्या प्रमाणात ग्रीन गोवा क्लीन गोवा माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी एक पेड माँ के नाम हेका आव्हान करून हांव सगळ्या गोंयकारांक आव्हान करतां की तांच्यांनी परवा 5 तारखेक सुरू जावपी कॅम्पेनिंगान मोठ्या प्रमाणात सहभागी जावचे आनी ही झाडां लावची. म्हाका खात्री आसा पंचायतींतले सगळे मेंबर्स, ZPs आनी कावन्सिलर्स हेय सगळे जाण मोठ्या प्रमाणात सहभागी जातले. ज्या कोणाक लोकांक कॉमन पब्लिकाकूय झाडां जाय तेंच्यांनी म्हणजे पंचायतींनी इनिशिएटीव्ह घेवची. आमी तांकां म्हणटा ही प्रत्येक झाड व्हरता तें झाड लावपाची तयारी दवरची किंवा प्रत्येक झाड तें व्हरून लावचें. की बरेचशे फावटी पळयता फुकट झाडां मेळटा म्हणटा उपरांत व्हरून उडोवपाची लोकांक संवय जाल्ली आहा, तें जावचें न्ही. हें खूब मोठें म्हणून म्हटलां हांवें झाड लायता आसतना तेजी काळजी घेवची. एक मिशन मोडचेर हो कार्यक्रम गोंय सरकाराचो आपलो कार्यक्रम म्हणून समेस्त गोंयकारांनी सहभागी जावचे आनी गोंयांत ग्रीन गोवा क्लीन गोवा ही कॅम्पेन चलची. थँक्यू. सर, राज्यात किती ST मतदारसंघ आरक्षित केले जाणार सर? ST आरक्षण जे आहा पळय न्ही हें एकदां नोटिफिकेशन आनी इलेक्शन कमिशन हेंच्या कडल्यान ठरयतलें. हांव खंयचेच मतदारसंघ नोटिफाय करिना. ते इलेक्शन कमिशन आनी हेजेर नोटिफिकेशनाचेर तेजेर सगळ्यांचेर डिपेंड. तुमची मिटींग जाली जे ऑटोमिक्सिंग ऑफ रोड जे उरल्या पावस तेकलो सध्या सो तेजेर तुमची मिटींग जाल्या सो कित्या खातीर डिले जालो? मदल्या काळात कॉन्ट्रॅक्टरांक म्हणजे डामर हो मेळ्ळो ना, ताच्या खातीरय तांकां प्रॉब्लेम आयला. बट आत्ताच्या घडीक हॉट मिक्सिंग जरी बंद जालें आसत जाल्यार प्रिमिक्स करून ज्या ज्या जाग्यार खड्डे आसा ते फास्ट ट्रॅक करून बंद कर ही इन्स्ट्रक्शन PWDक ऑलरेडी दिल्या. ST लिडर्स मेळ्ळे तुमकां आतां सो तेंचे कितें डिस्कशन जालें रिजर्वेशनच्या बद्दल? म्हाका आत्तां स्पीकर गणेश गांवकर, रमेश तवडकर, गोविंद गावडे, आंतोन आनी तेंचे STचे डेलिगेशन्स म्हाका येवन निवेदन दिवन गेले की तेजें जें नोटिफिकेशन्स उरलां तें काडपाक जाय. म्हजोय आमचोय प्रयत्न आहा सरकारा कडल्यान की तें नोटिफिकेशन काडचें म्हणून. तेंच 10 तारखेक. सीएम आणि स्टाफ सिलेक्शनाक खंयच्यान तरी अशें आयकूंक येता की तुमचेच आमदार आनी मंत्री अपोज करता म्हणून, नाल्यार MTS जावं जे LDC पोस्ट आसा ते स्टाफ सिलेक्शनाच्यान भायर काडचे म्हणून. सरकारान स्टाफ सिलेक्शन जें केलां तेजो गोंयचो टॅलंट पूल आनी मेरीट बेसिसचेर नोकरी ट्रान्सपरंट रित्या भरपा खातीर केल्लें आसा तें चालू उरता.